अध्यायी 10 आठवें कर्ग देंपे सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें फाऱ्यावे लागीं वच कित्याक लोकांमध्ये ह्यो खुणा करचे खातीर ताचें आनी ताच्या परिवाराचें काळीज हांवें सुदारून केलां. अशें तूं तुज्या भुरग्यांक आनी नातरांक हांवें इजिप्त घरांत कशें चलयलें आनी तांचे मदें कसलीं अजापां केलीं म्हूण सांगूंक शकतलोय आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमी वळखतल्यात. मोइजे आनी आरोन फारावे लागीं गेले आनी तांणी ताका म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पर हेब्रेवांचो देव, म्हाका काल जावंक तूं आनीकय कितलो काळ इन्कार करतलोय? म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हजे परजेक वचूंक सोद. म्हजे परजेक तुवें वचूंक सोडिनात तर हांव तुज्या देशांत देंपे धाडटलों. ते येवन सगळी भुंय धांवतले आनी धर्न पळोवंक लेगून मेळची ना. खऱ्यांच्या पावसा वरवीं नास जायनासतना उरलें तें सगळें ते खातले आनी शेतांतल्या सर रुखाचीं पानां ग्राशितले. तुज्या परिवाराच्या आनी सर इजिप्त घरांच्या घरांनी ते भरतले. ह्या देशांत वस्ती करूंक सुरू केल्ले तवळतावन आज पर्यंत तुमच्या पुर्वजांच्या पुर्वजांनी असलें घडीत पळयल्लें ना. उपरांत मोइजे घुंवन फाराव्या मुखलो गेलो. फाराव्याक ताच्या परिवारान विचारलें, कितलो काळ हो मनीस आमकां सांपडावंक पास जायत? तांच्या देवाची स्तुती करचे खातीर ह्या लोकांक वचूंक सोड. इजिप्ताचो नास जावंचेर आसा तें तुका दिसना? देखून मोइजेक आनी आरोनाक परतून फाराव्या मुखार हाडलें आनी ताणें तांकां म्हळें, वचा आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची स्तुती करा. पूण तुमचे पैकी वेतलीं तीं कोण? मोइजेन जाप दिली, आमी आमच्या ल्हानां आनी व्हडां सवें, आमच्या पुतां आनी धुवां सवें, आमच्या जानवरांक, बोकड्यांक आनी गोरवांक घेवन वेतल्या. उपरांत सर्वेस्पराक एक उत्सव संभ्रमतल्या. तेन्ना फाराव्यान ताका म्हळें, तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक वचूंक हांव सोडीन जाल्यार सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. पळया, तुमचे मतींत कसलोय वायट इरादो आसा. ना, तुमचे पैकी दादले मात्र स्तुती करूं, कित्याक तुमींच तें विसारले. इतलें सांगून तांकां फाराव्या मुखलें धांवडायलें. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, इजिप्ताचेर देंपे येवचे खातीर तुजो हात उबार. आख्खे इजिप्ताचेर ते येतले आनी खऱ्यां वरवीं नास जायनासतना उरलेलें ते सगळें खातले. मोइजेन आपली बेतकाठी इजिप्ताचेर उबारली आनी सर्वेस्परान उदेंतीतावन एक वादळ धाडलें आनी सगळो दीस आनी रात तें वळ्ळें. सकाळ येताना त्या उदेंतीच्या वादळान देंपे हाडले. आख्ख्या इजिप्ताचेर ते आयले आनी इजिप्ताचे खरयेक सुवातेर ते राशीं राशींनी पडले. तितले देंपे आदीं येवंक नासले, फुडें येवचे नात. सगळी भुंय तांणी धांपली आनी तांचे वरवीं ती काळी जाली. खऱ्यांच्या पावसाक नास जायनासतना उरलेलीं भुंय वयलीं सर झाडां आनी रुखाचीं फळां तांणी ग्राशिलीं. आख्ख्या इजिप्ताचे भुंयचेर पाचवें म्हणलें तें कितेंच जावं झाडां जावं रूख उरले नात. फाराव्यान मोइजेक आनी आरोनाक तुर्तान आपोवंक धाडलें आनी तांकां म्हळें, हांवें तुमच्या देवा विरोध आनी तुमचे विरोध पाप केलें. आतां एक फावटी म्हजें पाप म्हाका बक्षिया आनी दया करून हें मरण आमचे तावन पयस करूंक सर्वेस्परा लागीं विनंती करा. मोइजे फाराव्या मुखलो गेलो आनी सर्वेस्परा लागीं विनंती केली. सर्वेस्परान अस्तमतेतावन एक वादळ धाडलें आनी त्या वादळान देंप्यांक उखलून व्हरून तांबड्या दर्यांत गेले. एकच देंपो इजिप्तांत उरलो ना. पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारूण केलें आनी ताणें इस्रायेलीतांक वचूंक सोडलें ना. नोवें कर्ग काळोख. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, तुजो हात आकाशाचे कुशीन उबार आनी इजिप्ताचेर काळोख पडटलो. हो काळोख इतलो दाट आसतलो की तो आपडीत. मोइजेन आपलो हात आकाशाचे कुशीन उबारलो आनी आख्ख्या इजिप्ताचेर 3 दीस काळोख पडलो. एकल्याक आनी एकलो दिसलो ना. 3 दीस कोणूच आपल्या जाग्यातावन हालोवंक शकलो ना. पूण
इस्रायेलीतांनी वस्ती केल्ले कडे उजवाड आसलो. खऱ्याव्यान मोइजेक आपोवंक धाडलो आनी ताका म्हळें, वचा आनी सर्वेस्पराची स्तुती करा, पूण तुमचे बकऱ्यांचे आनी गोरवांचे हिंड हांगाच आसूंक जाय. मोइजेन जाप दिली, यज्ञ आनी होम बली भेटोवंक जें कितें गरज आसा तें तुवें दिवंक जाय. देखून आमचीं सर्व जानवरां आमचे सवय येतलीं. एकच एक गेळ लेगून आमी सोडून वेचिना, कित्याक तांचे पैकींचो मनजाती आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाक बली भेटोवंक विंचताल्या आनी ते सुवातेर पावसर आमी सर्वेस्पराक कितें भेटोवचें म्हूण आमकां कळीत ना. पूण सर्वेस्परान खऱ्याव्याचें काळीज दारूण केलें आनी तांकां वसोवंक ताणें सोडलें ना. खऱ्याव्यान ताका म्हळें, म्हजी दिश्टी मुखले निकळ्ळा. ह्या फुडां म्हजें मुखामळ पळयनाशें रावंक सत्राय घेया. ज्या दिसा तुमी तें पळयतात त्या दिसा तुमी मरतल्यात. मोइजेन ताका म्हळें, तुवें सांगले प्रमाणें जावं. तुजी मुखामळ हांव परतून पळोवंचो ना.